जे प्रायम मिनिस्टर येयले पळय त्यांना तेंच्यांनी थंयसर ज्या जाग्यार ते येयले म्हणजे बिर्ला जाग्यार ते येयले थंयसर लोकांचो इश्यू डबल ट्रॅकाचो इश्यू कोळशाचो इश्यू लोकांचे कंपनीचो बिर्ला कंपनीचो इश्यू वेस्टर्न इंडियाचो इश्यू शिपयार्डाचो इश्यू हे सगळे इश्यूचे तो कांयच उलयना नासतना जाल्यार तेणे डायरेक्ट आपलेच हांव वाचल्यार सगळे तो आपलेच झेत करतालो अशें आमकां थंयसर दिसून येयलें 15,000 लोक हाडले उपरांत 50,000 लोक हाडले अशें म्हणून अफवा बेश्टी कारण लोकांक उदकाचे तेंच्यांनी थंयसर भितर व्हरपाक दिना म्हणजे बाटल्यो कितल्यो उदकाच्यो खपल्यो हे ताका दाखोवंक दिलें। दुसरी गजाल जी कॅन्डिडेट सावथाची जावं नॉर्थाची त्या दोनूय कॅन्डिडेटाक आपल्या वांगडा अशें घेवनूय तेणें अशें हें करूंक ना आपले हे 2 कॅन्डिडेट आसा आनी ह्या 2 कॅन्डिडेटाक तुम्ही गोंयान जिखोवंक दिवंक जाय गोंयान तेजें भविश्य केलें म्हणटा जाल्यार जे कॅन्डिडेट तेणें दवरल्या तांकां लागून एक हे धरून तेणें दिलेच ना कितें सांगलेच ना कसली गॅरंटी फक्त मोदी आसा म्हणून गॅरंटी फक्त मोदी आसा म्हणून गॅरंटी बाकीच्यांचे हे कितें आमकां सांगपाक दिसता लोकांनी फक्त मोदी आहे तो मुमकीन आहे फाल्यां हे आमचे चीफ मिनिस्टर त्यांचो काय उपयोग ना हेल्थ मिनिस्टराचो काय उपयोग ना कोणाचो काय हांगा उपयोग जावचो ना मोदीचे ब्रँड दाखयल्या खंयी कोणाचो खून सुद्दां गेलो बाबा मोदी आहा न्हू जाल्यार केस सुट्टा असले कितें दाखोवंक सोदता काय कितें असो आमकां भिरांत दिसता आज तो त्या जाग्यार येयलो कोळशाचो एका शब्दान सुद्दां येयलो ना तो आमोणकर संकल्प आमोणकर व्हडले झेत मारतालो जेन्ना तो काँग्रेसीन आसलेलो होता ताका एक शब्द सुद्दां सायडीक सुद्दां सर असो असो आमचो कोळशाचो प्रॉब्लेम आसा हे म्हणून विचारपाक ताका दिसलें ना विचारलें ना कोणाच्या बद्दल काय उलयतना तो अशें दिसतालो की आपले कपडे घातले ते दाखोवपाक तो येयल्लो जावं आपले झेत मारपाक तो येयल्लो आनी आपलीच गॅरंटी तो दिवपाक येयल्लो अशें आमकां दिसून येयला इवन तेजे म्हादईचेर सुद्दां काय उलोवंक ना म्हादईचेर तो काय उलोवंक ना जायते इश्यू आसा आमच्या गोंयांत सगळ्यान पयलीं म्हादई आनी आमचो डबल ट्रॅक आनी कोळसो हे 3 तरी इश्यू जे आसा ते मेन आसा आपणे DPR दिलो पण आपूण तुमकां आतां आश्वासन दिवंक सोदता की म्हादई ते लोक डायवर्ट करचे ना हे सुद्दां ताका म्हणपाक तोंड येयलें ना तो फक्त आपले झेत मारतालो हांव मोदी हांव असो हांव तसो हांव असल्यार हे हांव असल्यार ते अशें इवन गॅरंटी जे बायलांची सेफ्टीचेर इंडिया भितर काय पळय मणिपुरा बद्दल तो कांय उलयलोच ना अख्ख्या इंडियाची जर पळयशात जाल्यार बायलांची सेफ्टी ह्या आमच्या प्रायम मिनिस्टर येयल्ल्या पासून 0 जाल्ले आसा अशें आसा पण एका शब्दान सुद्दां खंय सुद्दां खंयचोच उल्लेख तो करिनासतना तो आपलेच झेत म्हणून गेला आपलीच तो गॅरंटी दिवंक गेला वाजपेयी जी आमचे इतले बरे वाजपेयी आज ओपोजिशन सुद्दां वाजपेयीक सलाम मारता उलयता संसदान तो इतले बरे सुंदर उलयतालो मानतालो लोक ताका मानताले पण ताका आज खंय तरी अशें धापून दवरला आनी तेज्या बद्दल कांय ना फक्त मोदीची गॅरंटी आता तुमकां खरें सांगता खरें म्हणून जाल्यार मोदीन आपले हेजे शिवाय कितें केल्लें आहा फक्त तो गडकरी पळय आहा तेजे डिपार्टमेंट ताका आसल्या कारणान ते हायवे रोडार झाडां बिडां कापून हे एकूच काम तेंचें मातशें हायवे दिसता ना जाल्यार हेंचे कडसून कांयच दिसना कसली गॅरंटी दिता पार्टी बद्दल हांकां अभिमान ना फक्त मोदी आनी मोदी असले हेंचे चल्लेले आसा ही गॅरंटी चड दीस चलपाची ना जाल्यार म्हाका म्हणा जाल्यार काँग्रेस कसली गॅरंटी दिता काँग्रेस जाल्यार कांयच गॅरंटी दिना काँग्रेस जावं हेज्या पयलीं सुद्दां जे बी कोण आसलेले गॅरंटी बद्दल कोण उलयले आमी दिताले आश्वासन दिता पण हेंचे नाका जाले भलते खंयची ही गॅरंटी ती कसली गॅरंटी दिता रे एक तरी फुलफिल केला हेंच्यांनी म्हणून काँग्रेसीन कितें इश्यू काडला तरी बरे इश्यूज कितें आसा ते तरी काडला इवन आतां म्हादईचे उलयता जाल्यार ते म्हादईचे कर्नाटकाचे गव्हर्मेंटा कडेन कितें उलयला वचून पळय ते कर्नाटकाच्या गव्हर्मेंटा कडेन उलोवंक ना ते काँग्रेसवाल्यांनी सांगलेले आसा आमचे प्रयत्न चालू आहा जाता तितले बेगीन बरे जर हे करीत कारण ते काँग्रेसचे हे आसा म्हादईक लागून आमकां जर आज उदक मेळना म्हाका एक तूं सांग कर्नाटकाचे तेवटेन राज आहा म्हणून हांगासर सेंट्रलाचे स्टेटाक गव्हर्मेंट कोणाचे बीजेपीचे सेंट्रलाक गव्हर्मेंट कोणाचे तो DPR दितलो तो लेटरां घालतलो सेंट्रलाक वचून आनी मनोहर पर्रीकर लेटर दितलो आनी आमकां हेंकां तेंकां नांव दवरपाचें ना ह्या 10 वर्सांक हेंच्यांनी कितें केलें तें सांग कोर्टाक सुद्दां हेंच्यांनी दिशाभूल केलें म्हण मागीर आनी कितें उरलां म्हादईचो प्रश्न हळू सिरियस जाता आज जर तुमचे राज्य आसा तुम्ही ते क्लियर करूंक जाय
बापूय भुरग्यांक जल्माक घालता, हळूहळू भुरगे व्हडले जाता, भुरगे आपल्या पायाचेर उबे रावता. बापायन कितें केलें, आवयन कितें केलें हें विचारिना. तुम्ही दाखया, तुम्ही कितें करता ते, तुमची गॅरंटी कितें ते तुम्ही दाखया. मॅडम तुवें म्हणल्यार म्हादईचो जो इश्यू सिरियस जाता म्हणून आमचो गव्हर्मेंट सिरियस आहा तेजेर सिरियसूच ना, कोणूच ना, सेंट्रलाक ना, स्टेटाकूय ना. जाल्यार येन्ना म्हादई उक्ती जातली आसली मरे, तांकां बांदून घालूंक दिवचे नासले. हरशीं तुमी सगळे कडेन दादागिरी करता. हे दादागिरी करूंक कळना तुमकां, स्टेटानसून हाडूंक कळना तांकां बंदिस्त सगळ्या वाटेन ना. फाटल्या खेपो गॅस सिलिंडराचेर विशय गाजलेलो, हे खेपो कशें कितें? हे गॅस सिलिंडर 3 सिलिंडर दिता म्हणले, 3 सिलिंडरचो पत्तोच आसचो ना. कसले काणाचें कांय ना. आतां कितें भुमी भितरसून कितें गॅस दिता म्हणटा, तो खंय कितें जर स्फोट बीट जालो जाल्यार थोड्या लोकांचें अशें आसा, आमी घेवचें का ना, आमी घेवचें. कित्याक सावड्ड्या कोणाच्या घराक तरी स्फोट जाल्लो. हांव एकदां गेल्लें तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें. मागीर तेंचो कोण तरी इंजिनियर येयलो, तेणें करेक्ट करतूक जालें. हे लोक कितें करता म्हणजे खंयसरले लेबर हाडटात आनी तांकां काम करपाक दिता. ते लेबरांक खबर आसना ग्रीन आनी रेड खंयच्या खंय जॉयंट करतात, कितेंय जावंक शकता. म्हणजे तेंच्या वांगडा कंटिन्यू एक इंजिनियर आसपाक गरज आसा, जेणे करून ताका ती सगळी म्हायती आसूंक जाय. बेश्टेच काडले, हे दिता ते दिता, कितें दिता, कांय दिना. मॅडम म्हापसा बोडगेश्वर टेम्पलान परत एकदा चोरी जाली, तेजेर तुमी कशें पळयता? पळय, म्हापसा बोडगेश्वर देवान ते चोरी परत परत कित्याक जाता हांव कांय सांगूंक ना. तेंचे खंय तरी तेंच्या भितर कोण तरी असो जाणा जाल्लो मनीस सगळें ते करूंक लायता बी जाल्यार खबर ना. आतां ते देवान कितें तो सोद घेवपाक जाय. खरें म्हणलें जाल्यार देवळांनी बिवळांनी न्ही अशी चोरी करप न्ही खरेंच वायट आसा. ते आज आमकां कळना, पूण आमच्या पिडीक न्हू ते भुरग्या बाळांचे फुडें न्ही ते भयंकर त्रास जाता. देवाचें एक फूल सुद्दां चोरून हाडलें न्ही, देव कितें आसा अंतज्ञानी आसता, तो पळयता आनी धापून दवरता. पण जेन्ना ते वायट येता पळय तेन्ना खूब वायट येता. जे कोण अशे देवळांनी चोरी करता न्ही, हांव तांकां इतलेंच सांगूंक सोदतां की बाबा असले करच्या परस मेहनत करा, खाया, देव प्रयत्न करता ताका परमेश्वर पावता अशें म्हणून. थँक्यू मॅडम.